ਸੀਤਾ ਦੀਤਾ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਾਕ ਹੰਵ ਸੀਤਾ ਕ੍ਰਿਤਿਆ ਸਭਾਰਤੀ ਗਾਉਣ ਵਰਣੀਤਾ ਤ੍ਰੀ ਇੱਕ ਦੇਵਾ ਤੁਜੀ ਸਤੁਤੀ ਗਾਇਤਾ अधिक मोगान रसलाय क्रिस्ताचा कुडी रतान अमका पसलाय देणी साबार तुवे अमका दिल्याय कुरपे दयेन तुझा अमका नेटयलाय अमका सर्वांक अधिक मोगान रसलाय क्रिस्ताचा कुडी रतान अमका पसलाय देणी साबार तुवे अमका दिल्याय वेदयेन तुझा अमका नेटयलाय अर्का होगला तू प्रादीता दुनिया देवा हाव हर सीता कृत्या सवारती गाउं वर्णीता त्रिये देवा तुझी स्तुति गायता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमेन आमच्या समय येशू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो येशू ख्रिस्त ते मुझ्या मोगाच्या भाऊ बहिणीनो येशू बोऱ्या गवळ्याची वाट आम्ही सुमकोन येतो आणि जेजू बरो गवळी ताची पाठदर आम्ही येतो आमच्या भावार्थांत आमच्या भावार्थाचे मूळ आणि शेवट जावन असो समी ताच्या वाटेर आम्ही समकता कित्याक तो आमचो बरो गवळी आणि आपल्या हिंडाचे रक्षण तो करता जतन तो घेता
त्यास खातीर तुमी आनी हांव मोगाच्या भाव भयणीनो ह्या मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवच्या खातीर ह्या आलतारी भोंवतीन जमल्या. जेजू बरो गवळी आपल्या शेळयांक तो राखता. किर्तन आमी गायता सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. मोगाच्या भाव भयणीनो घडीभर आमचे दोळे आमी दांपया. ह्या मंदिराक आमी आयल्या तर येत आसतना आमचे थंय सभार उणेंपण आसा म्हण आमी चिंतलां सांग पुरो. पूण समयान आमकां हांगासर आपोवन हाडटा आसतना आमकां धाराळ बेसावांनी हांगासर आपोवन हाडलां. आमच्या दोळ्यां आमी दांपया. घडीभर समयान वतल्या सर्व बेसावां खातीर देण्या खातीर समयाक आमी अर्घां दिवया. काळजांत थावन आमी अर्घां दिवया. जावंक पुरो आमी केल्लें तें पयण आमच्या घरांत सकाळीं सुडसुडीत जावन उठोवन देवाक मेळोंक जाय म्हणल्यार उर्बेन ह्या रेतीर मंदिराक आयिल्ल्यात त्या सगळ्या बेसावां खातीर देवाक ह्या घडी आमी अर्घां दिवया. देवाची स्तुती आमी केली, अर्घां आमी गायली, देवान केल्लें बरेंपण आमी आयकलें. आतां ताच्याच पुताक आमी स्विकार करूंक येता आसतना जर तर आमचें थंय कितेंय उणेंपण आसा, देवा थंय आनी मनशा थंय संबंद मोडचें कितेंय आमी केलां जाल्यार जावंक पुरो रागा वरवीं, मसरा वरवीं, फटी वरवीं, तीक उतरां वरवीं ह्या मागणें करिनासतना देवा विरोध आनी मनशा विरोध संबंद मोडचें कितेंय आमी आमच्या जिणेंत केलां जाल्यार ते आमकां ह्या आलतारी थावन मेळची कृपा आडायता. देखून समयाक काळजांत थावन पळोवच्या खातीर आमची काळजां ह्या घडये आमी नितळ करया. कितेंय उणेंपण आसल्यार काळजांत थावन तांचें भोगसणें आमी मागया. समी आमचो मोग करता आनी तो कोणाचो मोग करता तांकां तो भोगशिता. तेंच भोगसणें ह्या घडये आमच्या काळजांत थावन आमी जोडया. सांगता आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनांत चिंतून आनी तोंडांत सारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोड अपराध. ह्या पासत भगवान सदां संकार मरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवाक विनंती करा म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर Close to me, get close to Ishwar, get close to
प्रीतीच्या बापा तुझ्या आज्ञा प्रमाणे आमच्या बऱ्या गवळ्यान आप खुशयेन शेळयां बसत आपलो जीव दिलो आनी तो परतून घेतलो ह्या वडा मोगा खातीर आमी तुका अर्गां दिता आनी संवसाराच्या समेस्त मनशांक त्या एकल्यास गवळ्याचो मोग वळखून ताच्या हिणांत भितर सरूंक कृपा दी म्हूण आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्त वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्रात्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना आमेन. दुसऱ्या कोणाय वरवीं सोडवण मेळोवंक साध्य ना. धर्मदत्ताचें कृत्य ह्या पुस्तकांतलें वाचा. तवळ पेद्रु पवित्रात्म्यान बरोवन तांकां सांगी लागलो लोकाच्या फुडारान यो आनी तुमी मलगड्यान एक तोंट्यांतय आमी एक दयाळ करणी केली म्हूण तुमी आमची झडती करतात आनी तो कोणाच्या पदवेन बरो जालो तें जाणा जावंक तुमी सोदना करतात. तर तुमकां समेजता आनी इज्रायलाचे सगळे परजेक इतले आमी कळीत करता तुमी कुर्सार मारल्या आनी देवान मेल्ल्यांतलो जिवंत केल्ल्या नजरेच्या जेजू क्रिस्तच्या नांवान आनी ताचे पदवेन हो मनीस बरो जावन तुमचे मुखार उबो जाला तुमी जाणा जाया. तुमी बांदप्यांनी उपकार ना म्हूण काण उडयलो फातर तो पूण आतां तो खरोच जाला मुल्या फातर. ताचे भायर दुसऱ्या कोणाय वरवीं सोडवण मेळोवंक साध्य ना. कित्याक आमकां सोडवण दिवंक शकता तसलें दुसरें नांव आख्ख्या संवसारांत देवान मनशांक दिल्लें ना. देवाचें उतर हें पंत्याणी नाका मनान उडयलो फातर सालो पंपासो मुल्या फातर. पंत्याणी नाका सालो पंपासो मुल्या फातर. सर्वीस परातीन वासुया कित्याक तो बरो ताची विश्वासी दया सस्नाक पाळता. मनशांचेर विश्वास दवरलेले प्रास देवासो आसरो सोदलेले कितल्या की परे. रायांचेर विश्वास दवरलेले प्रा देवासो आसरो सोदलेले कितल्या की परे. बंद्याणी नाका म्हणून उडयलो फातर सालो सांजो हांच्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. मोगाच्या न्हू पळया कितलो मोग बापान आमचेर वतला. आमकां देवाचीं भुरगीं म्हूण आपोवंक ताणें फावो केला. निजाकी आमी देवाचीं भुरगीं. संवसार आमकां वळखना कित्याक देवाकय तो वळखूंक ना. मोगाच्या न्हू आतां आमी देवाचीं भुरगीं. फुडें आमी कितें जातलें तें आमकां येदोळ पर्यान उगडापें जावंक ना. पूण तें उगडापें जाताना देवाक आमी आसा तसो प्रत्यक्ष देखतले जाल्ल्यान आमी ताचे सारकीं जातले म्हूण जाणा. देवाचें उतार हें देवाचे वडुपकार. सर्वेस्पोराचे सर्वेस्पोराचे हांव बरो गोळी म्हणटा सोमी बरो गोळी आपल्या शेळ्यां खातीर आपलो जीव दिता. सर्वेस्पोराचे
सर्वेस्पोर तुमचे इसो पे आसो तुमचे इसो पे आसो जुवां पर मणे येशु ख्रिस्ता ची शुभ वार्ता महिमा तुका येसो म्या हाँ बरो गवळी बोकरां पासत आपलो जीव दिता पूण जो कोण कामाक रावला तो गवळी न्हय आनी बोकरेय ताचे स्वंत न्हय देखून सुणे वगाट येता तें पळयतस तो बोकऱ्यांक सोडता आनी पळण धांवता सुणे वगाट बोकऱ्यांक धरन धुसपटायता कामाक रावलेलो पळता कित्याक तो सांबाळाचो मनीस बोकऱ्यांची ताका चिंता ना हांव बरो गवळी जसो बाप म्हाका वळखता आनी हांव बापाक वळखता तसो हांव म्हज्या बोकऱ्यांक वळखता आनी म्हजे बोकरे म्हाका वळखतात म्हज्या बोकऱ्यां पासत हांव म्हजो जिवस दितां ह्या हिंडान नातल्ले हेर बोकरे म्हाका आसात तांकांय हांवें लागीं हाडी जाय तेय म्हजे थाळो आयकतले आनी अशें एकच हिंड जातलो आनी एक गवळी म्हजो बाप म्हजो मोग करता कित्याक म्हजो जीव परत्यान जोडचे खातीर हांव तो ओपन दितां कोणीय म्हजे कडचो बलात्कारान तो काडिना म्हजे स्वंत खुशेन तो हांव दितां तो दिवंक आनी तो परत्यान पाटी घेवंकय म्हाका अधिकार आसा अशें कर म्हूण म्हज्या बापान म्हाका ताकीद दिल्या देवाचें उतार हें वाकणी तुका क्रिस्ता जेजू क्रिस्त तें म्हज्या मोगाच्या भवनो आनी भयणीनो जेजू बरो गवळी आनी ह्या शिकोवणेचेर आयसो नियाळ आमी करूंक वयतल्या जेजू बरो गवळी जंग पुरो किर्तन म्हणटना आमी म्हणटा जेजू बरो गवळी समी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना सबारपटी आमची जिणी कांयच म्हाका उणें ना म्हणल्यार बरें जियेना बदलाक मस्त संगती उणें आसात म्हणल्यार बरी आमी जियेता आयच्या दिसा ह्या देवाच्या उतरांचेर नियाळ करतासतना सबार संगती आमी शिकोवंक आसात आनी आमचो भावार्थ विश्वास जेजूचेर गुंड करूंक आसा आमी हांगासर विविध संगती सोदून आयल्यांव जावंक पुरो पूण मोगाच्या भावा भयणीनो काळजान थावन जेजूक तुमी सोदा आनी सगळें कितें तुमकां गरजेचें आसा तें दाय सकट तुमचें जातलें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आमकां हर एकल्याक आसची भिरांत मोगाच्या भावा भयणीनो फुडाराची हर एका शिकोवणेंत हांवें सांगचें आमकां आसची भिरांत फुडाराची आतां दव्यांची दव्याच्या भुरग्यांची परिक्षा जाल्या पी यू सीच्या भुरग्यांची परिक्षा जाल्या कॉलेजीच्या भुरग्यांची परिक्षा जावनच आसा देखून एक भिरांत रिजल्ट कशें येतलें आनी हांवें खंयचें स्ट्रीम चूज करूंक जाय हांवें खंयच्या लायनीक वचूंक जाय भिरांत कोणाची कॉलेज जाली रिजल्ट बरें येतलें म्हूण विश्वास आसा तर म्हाका फावो तें काम मेळटलें गी कोण काजार जावंक मुखार सरता तर म्हाका फावो तो सोलो ह्या सली मेळटली गी भिरांत आमकां दिसता जेजू बरो गवळे आनी हाका कितें संबंद तुमी चिंता जावंक बरो संबंद आसा म्हाकाच्या भाव भयणीनो आनी ह्या आमच्या फुडाराच्या भिरांतेन आमी मागण्या घेता आमी मागण्याच्या व्यक्ती लागीं वेता थंयसर एक ब्रदर आसा तो मागणें करता ताणें सांगलें बरी जाता ताणें मागणें केल्या बरो लोक परतता आनी सकळ बरेंपण थंयसर जाता आनी थंयसर आमी हारी हारींनी धांवता आनी आमकां आयच्या पयल्या वचपांत धर्मदूतांची कृत्यां थावन कितें आमी आयकलें थंय थावन थोड्यो संगती आमच्या भावार्था खातीर शिक्षक शिकोवंक आसात आनी ते आमकां आयच्या दिसा मेळटात हांगासर एक भाव आमचो आयिल्लो आनी ताणें ताच्या जिणयेंत तो एका ब्रदरा लागीं वेतालो आनी ताणें सांगिल्लीं उतरां हीं मीस सोडलें इगर सोडली मागणें सोडलें कित्याक ते पोवी सभेन दिल्लें तातूंत चड पावर ना पूण तो एका ब्रदरा लागीं वचोन सुरू जालो थंयसर चड पावर आसा देखून एक 15 वर्सां म्हणसर ताची पातयेणेन त्या ब्रदरान कशें सांगलें तें सक्कर ताणें केलें अखरेक तो हांगासर रेतरे घेत आसतना आपणाच्या जिणयेची परिक्षा ताणें केली आनी ती परिक्षा करतासतना ताच्या काळजांत आयिल्लीं भोगणां ही हांवें मागलें हांवें त्या व्यक्तीन कितें करूंक सांगलां तें सक्कड केलें पूण म्हजें कुटाम सांगता ना म्हजें कुटाम सांगता ना तें दुस्पोटलां प्रेज द लॉर्ड
हालेलुया आणि त्या वेळार ताका कळले जर तर हांव सोम्यासो पाटलाव केल्लो तर म्हजे कुटुंब सांगता उरतें त्या व्यक्तीची पतीन ते विंगडस जी येता तो विंगडस जी येता भुरगीं थंय हांगा आसात कुटुंब एक जावन सांगताना मागण्याचो व्यक्ती पूण कुटुंब सांगताना आणि त्या वेळार ताच्या काळजांत आयिल्लीं बोगणां जर तर हांवें जेजूक सोदुल्लें आनी मागण्याच्या व्यक्तीक न्हय तर हांव शाबीत उरतो देखून ताणें निश्चय केल्लो रेतीर जाल्ले उपरांत हांव फाटीं वेतलो म्हजें वैयक्तीक मागणें हांव सडयतलो आनी म्हज्या कुटुंबाक सांगात हाडटलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हज्या भाव भयणीनो आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकालीं तीन सुवतरां पेद्रू आनी तसो आनी एकलो शिश दोगी सांगता टेंपलाक वेत आसतना थंयसर एकलो थोंटो बसोन आसलो आनी ताणें भीक मागली आनी पेद्रून सांगलें तो एक ल्हानसो सादो मनीस जेजून विंसुल्लो तुजे लागीं दिवंक म्हाका भांगार ना रुपें ना पूण जिवंत जेजूच्या नांवान तुका सांगता उठ आनी सर आनी तो उठलो आनी सरलो एक हजाब थंयसर घडलें विस्मीत थंयसर घडलें पूण तें एक विस्मीत थंयसर आसलेल्या जुदेवांच्या फारीजेवांच्या काळजांक एक बाली कशें जावन तोपोंक सुरू जालें हांणी हें कशें केलें हे सादे मनीस माशली पागो नासले तांणी हें कार्य कशें केलें खंयची सकत तांकां मेळ्ळी आनी तांणी तांकां धरलें हाडलें आनी तांची तनकी केली आनी तनकी करता आसतना पेद्रून उसारलीं उतरां आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकलीं प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून जुदेवानी विचारलें एक सवाल खंयच्या पदवेन आनी कोणाच्या नांवान हें तुमी करतात म्हगाच्या भाव भयणीनो जेन्ना सभार बरीं कामां आमी करता तवळ सदांच आमचें नांव मुखार येवंक जाय तें हांवें केल्लें तें त्या व्यक्तीन केल्लें देखून जावंक पुरो एक फातर या कितें कांतयलेलें आमी घालता उडास उरचे खातीर हांगासर पेद्रूक एक अवकास आसुल्लो हें हांवें केल्लें हांव सोम्यासो शीस म्हज्या सक्तेन हें सकट घडलें पेद्रूक सांगिता आसलें पूण पेद्रूचीं उतरां आमच्या भावार्थाक एक दिवो देखूनच तें देवाचें उतर जावन आमच्या जिणेक फावो जालां तुमी कोणाक नेगारलो आनी खुर्सार मारलो तो जीवन जालो आनी त्याच क्रिस्ताक आमी साक्ष जावन आसा त्या क्रिस्ताच्या नांवान आमी हें बरेंपण अजाप केलां प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आमच्या सक्तेन न्ही बदलाक सोम्याच्या सक्तेन आमी हें केलां म्हगाच्या भाव भयणीनो आमच्या जिणेंत ती अजाप आमी आशेता आनी आमी सोदता याजकांक ब्रदरांक मागण्याच्या व्यक्तींक आमचो फुडार कितें म्हूण सांगून दितल्यांक पूण म्हगाच्या भाव भयणीनो जर तर तसलो खंयचोय व्यक्ती जेजू क्रिस्तांतावन आमकां पयस व्हरता तर तो व्यक्ती खरो न्हय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया सभा अर्जना हांगासर येतात आनी तांचे मदें म्हणटात आमी फलाण्या व्यक्ती लागीं गेल्ले हांव ताणें आमकां मागणें करूंक सांगलें ताचें बेसांव आमकां दिलें आनी तें सकट जातस आमच्या थोड्या समस्यांक ताचे लागीं जाप नातली देखून ताणें सांगलें हें सकट क्रिस्तांव धर्मांत जायना देखून तुमी खंयच्या एका देवळाक वचून हें तुमी करियेत परिहार जाता म्हगाच्या भाव भयणीनो तो भावार्थ क्रिस्तांतावन आमकां मेकळो करता तर तो भावार्थ खरो भावार्थ न्हय तो व्यक्ती मागण्याचो व्यक्ती न्हय कित्याक पवित्र पुस्तकान आमकां सांगून दिलां उगडापण आमकां केलां हर एकलो व्यक्ती क्रिस्ताक आपणा जिणेचो मुखेल मुख्य केंद्र जावन खाण घेता या तुमकां तो जेजूक तुमच्या जिणेंत हाडूंक प्रयत्न करता तो व्यक्ती सदांच मागण्याचो व्यक्ती प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया म्हज्या भाव भयणीनो तुमी चिंता जावंक पुरो हें हांव कित्याक सांगता म्हूण पवित्र पुस्तकांत आमकां हिस्स समजणी दिल्या हर एका संगतींच्या मुखार आमी क्रिस्ताक घालूंक आसा कित्याक क्रिस्ता वरवीं आमचो भावार्थ क्रिस्ता वरवीं आमची जिणी कितें बरेंपण घडता जाल्यार तें क्रिस्ता वरवींच मनशाच्या सक्तेन न्हय दुसऱ्या खंयच्या सक्तेन न्हय बदलाक क्रिस्त
आनी ताणें आमचे थंय वतल्लो तो मोग. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. मोगाच्या भाव भयणीनो, हीं उतरां आमच्या काळजांत आमी व्हरया. पवित्र पुस्तकांत आमच्या फुडारा विशीं फाल्यांच्या विशीं सांगून दिवच्या व्यक्ती विशयांत सभार संगती आमकां सांगल्यात. जर तर आमी वाचतांव जोयल प्रवादेसो ग्रंथ 3:1-3 म्हणासर, जोयल प्रवादेसो ग्रंथ 3:1-3 म्हणासर, ह्या संवसारांत देव आपणाची खुशी मनशांक कळीत करता करिना म्हण न्हय, मागण्याच्या व्यक्तींक देव आपणाची खुशी कळीत करता, पूण तो भावार्थ बांदून हाडूंकू आनी विश्वास सोम्याचेर दवरूंकू. देखून जोयल प्रवादेच्या ग्रंथांत आमकां सांगून दिलां, त्या उपरांत सगळ्या मनशा कुळाचेर हांव म्हजो अत्मो घालतलो, तुमचे पूत आनी तुमच्यो धुवो प्रवाद करतलीं, तुमचे जाणटे सपनां पळयतले आनी तुमचे तरणाटे दर्शनां देखतले. साकरांचेर आनी साकरणींचेर पर्यां त्या दिसांनी हांव म्हजो अत्मो घालतलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जें कितें आमी कितें गी मनशाच्या सत्ते भायर म्हूण चिंताव तें देव हर एकल्याक फावो करता. आनी पोरण्या तेस्तामेंतांत हिस्स समजणी दिल्ली, इज्रायल परचेक देव विंचता आनी तुमकां एक प्रवाद करचें राष्ट्र हांव तुमकां करतलो. देखून आमी चिंताव जो कोण मागणें करता आनी आमकां दर्शनां दिता, आमकां मॅसेज दिता, तो व्यक्ती मात्र मागण्याचो. पूण पवित्र पुस्तकांत आनीक कितें गी बरयलां, जर तर आमी गुणायतांव द्वितीय नियम ग्रंथाक 18:10-14 म्हणासर, प्रवाद्या विशांत थंयसर आमकां सांगून दिलां, तुज्या लोकां मदें आपल्या पुताक वा धुवेक उज्यांत लासून बली भेटयतलो वा ज्योतिशी शकुनी मंत्रवादी जादूगार घाडी भुतां प्रेतां कडेन संपर्क दवरपी वा मेल्ल्यां कडची सलाह घेवपी कोणूच आसचो न्हय. असलीं कामां करतल्या हर एकल्याक सर्वेस्पर देव कांटाळता. असल्या कांटाळ्याच्या आचारांक लागून सर्वेस्पर तुजो देव ह्या राष्ट्रांक तुजे मुखलीं धांवडायता, पूण तुवें सर्वेस्परा तुज्या देवाक पुरतो विश्वासी रावंक जाय. ह्यो सगळ्यो संगती आसतल्यो हांवूंस म्हज्या आत्म्याक धाडन थंयसर दर्शनां दितलो, मॅसेजी दितलो, सगळ करतलो, पूण तुमचो विश्वास सर्वेस्परा तुमच्या देवा थंय आसूंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आमी जेजूचो पटलाव करची. आमकां देवान हेंच आपोवणें दिलां, सोम्याचेर आमचो विश्वास दवरूंक. सबारपटी आमच्या जिणेंत घडता सोम्याक आमी पाटी घालतांव आनी व्यक्तींक आमी मुखार दवरतांव, कित्याक आमच्या जिणेंत तांणी कितें गी विशेस केला म्हूण आमी भोगतांव. उडास दवरां मोगाच्या भाव भयणीनो, पयल्या वासपंतान आमकां मेळचो संदेश हो, जेजूच्या पदवेन जेजूच्या सत्तेन सकड करूंक साध्य जाता. तर आमच्या जिणेंत अजापां कित्याक घडनात, आमकां मॅसेजी कित्याक मेळनात, क्रिस्ताक तुमच्या जिणेच्या मुखार गला तुमच्या जिणेंतय तशेंच घडतलें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून थंयसर पेद्रूची निमाणी उतरां भोवस गरजेचीं. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी वाचल्लीं धर्मदूतांची कृत्यां 4:12, कित्याक आमकां सोडवण दिवंक सोदता तसले दुसरे नांव आख्या संसारांत देवान मनशाक दिल्ले ना. कित्याक आमकां सोडवण दिवंक सोदता तसले दुसरे नांव आख्या संसारांत देवान मनशांक दिल्ले ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. ताच्या की पयल्यांची वळ आमकां सांगता, ताचे भायर दुसऱ्या कोणाय वरवीं सोडवण मेळोवंक साध्य ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तुम्ही मस्त आत्मीक संगती उलयतात फादर, आत्मीक संगती. आमच्या संवसारी संगती हे सकड लागू जाता गी. एक रेतीर कर्ण सोम्याचो सांगात सोदून पळया, उपरांत तुमकां कळटलें सोम्याच्या नांवान सोडवण आनी ती कितली प्रभावीत. त्या नांवा मुखार मोगाच्या भाव भयणीनो उंच अंतरळी ह्या संवसारार आनी गूंड पाताळी हर एक दिंबी बागसाता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया.
हालेलुया देखुन जेजूच्या नावान आम्ही मागणे करत असताना जाऊंग पुरो एक याजक एक ब्रदर या सिस्टर ख्रिस्ताक आपणाच्या जिनेच्या मुखार दवरून मागणे करत असताना आमकां थंयसर सोडवण मेळटा आणि ह्या सोडवणेचो प्रतिफळ कितें आयच्या दुसऱ्या वचपांत आमी आयकलें देवाची भुरगीं जावचें दायज आमकां दिलां प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया जावंक पुरो आयच्या दिसा कोणाची भुरगीं जावचें म्हळ्यार आमकां तातूंत कितेंच व्हडपण भोगना पूण म्हाकाच्या भाव भयणीनो जेन्ना संबंद तुटोवन आमी पयस वेता त्या घडये आमी मोगांतावन वंचीत जाता आमचें तें उणेंपण भोगता मोगाचें वस्तूंचें न्हय भलायकेचें न्हय जाग्याचें आस्तीचें न्हय तें सगळें आमचें तें धादोसपणान आसतलें पूण आमचें तें उणेंपण भोगता मोगाचें कित्याक देवाचीं भुरगीं जावन आमी जियेना देखून सो सांज जुवांव आपल्या पयल्या पत्रांत आमकां समजणी दिता आनी म्हणटा जुवांवचें पयलें पत्र अध्याय 3 वळ पयली पळया कितलो मोग बापान आमचेर वतला दिला न्हय वतला आमकां देवाचीं भुरगीं म्हूण आपोवंक ताणें फावो केलां प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आमकां देवाचीं भुरगीं म्हूण आपोवंक ताणें फावो केलां आनी तस जुवांव वंजलान बरयता अध्याय 1:12 थंयसर आमकां तो सांगून दिता आनी जो कोण ताचेर विश्वास दवरता तांकां ताणें देवाचें भुरगीं जावचें हक्क दिलें दायज ताणें दिलें म्हाकाच्या भाव भयणीनो हर एका मिसांत आमी येत आसतना देवाचें उतर आमी आयकत आसतना उडास दवरा तुमी आनी हांव देवाचीं भुरगीं जावन ह्या आलतारी भोंवती जमो जाल्यां देवाचीं भुरगीं जावन आनी जेजू आमचो खरो गवळी जाता कित्याक त्याच गवळ्यान आमची वाट दाखोवन व्हेल्या आमकां ताणें वाट दाखयल्या तेंच साम पेद्रू आमकां ताच्या पत्रांत आमकां सांगता अध्याय पयलो पेद्रूचें पयलें पत्र अध्याय 2 आनी 21 तुमकां आपणे म्हणला ह्याच खातीर कारण तुमच्या पासत पयले क्रिस्तान क्रॉस आसल्यात ताच्या मेटांनी तुमी सलच्याक ताणेंच तुमकां देख दिल्या जेजू बरो गवळी आमी सबार पटी नियाळ करता पूण ताणें एक गवळी जावन कितें केलां तें आयच्या दिसा आमी समजूंक जाय तुमकां आपोवण मेळ्ळां ह्याच खातीर कित्या खातीर त्या बऱ्या गवळ्याचो पाटलाव करचे खातीर आनी ताणें कितें केलां तुमचे पासत पयलें क्रिस्तान कश्ट सोसल्यात जर तर गवळ्यांची चरित्रां तुमी वाचतात इज्रायल चरित्रेंत इज्रायलाच्या चरित्रेंत ते जावन आसले मस्त कश्टी मनीस आपल्या हिंडाची राखोल ते करतले कितें येवन दित मनजाती येवन दित सोर येवन दित आपणासो जीव सयत ते दितले वतांत दगींत पावसांत आपणासो हिंड ते सांडिनातले देखून आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें कामाचो मनीस कामाक दवरलो नोकर तशें करिना आपल्या हिंडासो तो मोग करिना बदलाक खरो गवळी आपल्या हिणासो तो मोग करता देखून जेजून आमचो मोग केला जें कितें आमी उक्त्यान पासारता जिजस लव्स यू गॉड लव्स यू आमच्या वणदीचेर आमी बरयता आमच्या घरांचेर आमी घालता कॅप्शनां तर त्या मोगाचो अर्थ कितें हांगासर आमकां सांगून दिलां ताणें आमचे खातीर कश्ट सोसल्यात मोगाच्या भाव भयणीनो हांगासर रेते घेत आसतना हांवें सवाल विचारचें आसलें तुमचे मदें मोरोंक कोण तयार आसात गे म्हूण मोरोंक कोणच तयार आसनात बरें बेश्टें मरचें नाका तुमच्या मोगाच्या मनशां खातीर मोरोंक कोण तयार आसात एक पटी एक दोन हात वयर येतात आनी एक 5 मिनटांनी रेडी आसात गे म्हळ्यार ना इल्लोसो वेळ जायसय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाच्या न्हू आमकां मोरोंक नाका पूण क्रिस्तान आमचे खातीर आपणासो जीव दिला थंयच देवाचें उतर आमी आयकलें देव आमचो मोग करता म्हळ्यार तें एक चिंता आपणें बदलाक आपणाचो जीव दिवन तो आमचो मोग करता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून बरो गवळी ताणें आमचे खातीर कश्ट सोसल्यात आनी ताणें आपणाचो जीव दिलो थंयसर 23 वळींत आमी आयकता ताका सवल्ल्या वेळार ताणें पाटी सवलें ना ताका कश्ट आयतना ताणें भेश्टायलें ना
बगार नीति प्रकार झड़ती कत्तलच्या जतनेक आपणाक ताणें ओपून दिलो तुमचे खातीर आनी म्हजे खातीर मोगाच्या भाव भयणीनो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. त्याच जेजूची देख घेवन आमी ह्या अल्तारी भोंवती आयल्या. आपणाक ओपून दिल्ल्या जेजूक मेळूंक आमी आयल्या आनी आमचीं पातकां ताणें वावयलीं एक बरो गवळी जावन. शेळयो म्हळ्यार आमी भूतनांतल्यो शेळयो न्हय, बदलाक सम्याच्या मोगाक स्पंदन करच्यो शेळयो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आनी त्याच पेद्रूच्या पयल्या पत्रांत दुसऱ्या अध्यायांत थंयसर 25व्या वळींत आमकां आयच्या वाचपांचो सारांश आमकां दिला. तो वळपर्यान वाट सुकोन गेल्ल्या बकऱ्यां बरी आसली तुमी आतां तुमच्या अत्म्याच्या राखण्या आनी गोवळ्या थंय पाटी आयल्यात. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजू थंय आमी परत्यान नवो जीव घेतां, ताच्या जतने काल आमी जियेता. आमचें काम जावन आसा त्या बऱ्या गवळ्याक आमची जिणी समर्पण दिवची. कश्ट आमच्या जिणेंत आसतले, जेजू आमच्या सांगता आसल्यार आमच्या जिणेंत कश्ट आनीकय आसतले, पूण उडास दवरा, तो आमकां धैर्य दिता. ताची वाट समकल्ल्यांक तो केदींच सांडून घालिना. त्या सुवपारिनी आमकां सांगलां कशें एक बरो गवळी आपल्या नवान नव शेळयांक थंयसर सांगता आनी सुकलेल्या एका शेळये पाटल्यान वेता. खंयच्या कोनशार ती आसल्यारय तिका दंतो पाटी हाडता आनी त्या शेळयेच्या हिंडाक तो सांगता दवरता. तेच परी आमचो स्वामी आमच्या तें करता. कितले पटी आमी सुकोवन ताचे तावन पयस गेल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो, देवाचो मोग आमच्या काळजांत थावन उणो जायना. त्या मोगाक आमी स्पंदन करूंक जाय. एक पटी एक साधू एका न्हंयच्या तडीर चलोवन आसतना ताणें पळयलें एक कोंबातेळ म्हणटात सापचें, देखून ताका बिरमत दिसली. कितें केलें, एक खोलो देंवयलो आनी तें कांड उदकांतलें कांड वयर घालें. वयर घाल्ल्यानस ताका एक पटी मारलें. ताका कोंबातेळा कितें गोत्तू, हो म्हाका राखण करता. देखून आनी तो कोलो फापुडलो परत्यान उदकांत. हाका परत्यान बिरमत दिसली, देखून परत्यान कोलो देंवयलो, परत्यान वयर काडलें. दुसरे पोटी, तिसरे पोटी हें पळोवन आसलो एक व्यक्ती त्या मनशा लागीं विचारता, तुका कळीत आसा जर तर तूं ह्या जिवीक तूं वयर काडताय तर तुका ती खोंस मारतली आनी तुका उलोवप सुरू जातलो. वय हो व्यक्ती म्हणटा, त्या जिवीक गुत्तना हांव ताचें रक्षण करता म्हूण. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हाका कळीत आसा हांव त्या जिवीचें रक्षण करता, पूण त्या जिवीक कळीत ना हांव ताचें रक्षण करता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजू बरो गवळी. आमी ताच्यो शेळयो, भूतनांतल्यो शेळयो न्हय, सबारपटी शेळयो म्हळ्यार खंय एक शेळी वेता ताच्या फाटल्यान उरल्यो सक्कड वेतात. पूण हांगासर देवाच्या मोगाक स्पंदन करच्यो शेळयो जावन देवान आमकां आपयलां आनी जेजूक आमचो बरो गवळी जावन दिला. तुमच्या जिणेंत कितलेय कश्ट आसूं दी, जावंक बरो संवसारीक कश्ट, कुडीची पिडा या देंवसार भुतांतावन कितेंय समस्या, जर तर जेजू बऱ्या गवळ्याची वाट तुमी चलतात, ताका तुमचे कान तुमी दितात, ताणें दिल्ल्या आदेशा प्रमाणें चलतात, तर तो सदांच आपल्या हिंडाचें रक्षण करतलो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. सक्कड आमचे दोळे आमी दंपया. देवाच्या उतरा मुखांत्र आमकां ही जाणवाय फावो जाल्या, जेजू बरो गवळी आनी आमचो तो मोग करता. देखून ह्या घडये जें कितें आमी त्या गवळ्याक खान दिवंक नात, ताच्या आदेशा प्रमाणें चलोवंक ना, ताणें दाखयल्ल्या वाटांनी आमी चलोवंक ना, तर ताचे कडची ह्या घडये कृपा आमी मागया.
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्प द्वेदार देव बापाक मानतात असले जाव म्हूण मागात. सर्वेस्पर आमच्या बापा, आमकां सोडवण मेळचे खातीर आमचे पासून मोगान जिजून आपलो जीव दिलो आनी तो परतून घेतलो. ताणें तुका भेटयलेले अपरमीत मोगाचें बलिदान आमी तुका नव्यान समर्पिता आनी तसो मोग आमच्या जिणेंत निर्फळ जावं केदीन निर्मिनाका म्हूण मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमें. बलिदानाच्या संभ्रमीक वांट्याक आमी वेत आसतना आमचे हात आमी जोडया आनी सगळ्या काळजान सोम्याक आमी पळोवचे खातीर अत्रे घेया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो, आमची काळजां उबारुया. आमीती सर्वेस्पराते उबारता, सर्वेस्पराक आमच्या देवा धीन वासुया. वय अशे आमी करूं फावो, सर्वेस्परा पवित्र बापा सरकाळी आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो, पूण दे करून ह्या उत्तम काळार तुज्या महिमेची किर्ती आनी वाखणणी वरत्या दबाजान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पासकाची बली, जेदना खुर्सार ताणें आपणाचें बलिदान केलें तेदना ताच्या परम यज्ञान आदल्या यज्ञांक संपूर्णाय दिली. जेदना ताणें आमची सोडवण करूंक आपलो आत्मो तुज्या हातांत ओपून दिलो तेदना आपूण खरो याजक खरी वेदी आनी बलिदानाचो मेंढरो म्हणून ताणें दाखोवन दिलें. देखून पासकाच्या संतोशान उल्लासता सगळो संवसार आनी सर्गींचें सरदळबार निरंतरी गायता तुजे मुखा. पवी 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 तळबारांचो सर्वेस परतो, सर्गांनी संसार परला तुज्या वैभवा. सर्वेस्पराचे नावे ताकाचे ओम सरकी तुकाचे जय, ओम सरकी तुकाचे जय. पवित्र बापा, तुम भोव वर्तो आनी सगळ्यो तुज्यो कर्ण्यो जाणवायेच्यो आनी प्रतिमोगाच्यो म्हूण आमी तुका वाखणटा. मनशाक तुवें तुज्या सारक्यासो रचलोय आनी तुजी आपल्या रचनाराची सेवा करून ताणें सर रचनेचेर राजवटकी चलोवच्याक सगळे सृश्टीचेर ताका अधिकार दिलोय. तुजी आज्ञा मोडून ताणें तुजी इश्टगात होगडायली तरी तुवें ताका मरणाच्या जाळांत सांडूंक नाय, पूण तुका नव्यान सोदून तुजेशी पावच्याक तुजे काकुळतीन सगळ्यांक तुवें आदार दिलोय. परतून परतून तुवें मनशां कडेन करार केलोय आनी तुज्या प्रवाद्या वरवीं तुज्या सोडवणेची वाट पळोवंक तांकां शिकयलें. शकी पवित्र बापा, संवसाराचो तुवें इतलो मोग केलोय की नेमलो काळ भरतस तुज्या एकल्याच पुताक आमचो सोडवणदार संवच्याक धाडलोय. पवित्रत्म्या वरवीं ताणें खोड घेतली आनी अहंकार मर्यादेंत हांव तो जल्मलो. पातक मात्र सोडून हेर सगळ्यांत आमच्या गतीन तो जियेलो. दुबळ्यांक सोडवणेची, कैद्यांक सुटकेची आनी दुखेस्तांक संतोशाची बरी खबर ताणें प्रगटली. तुजी मांडावळ पुर्ती करूंक ताणें आप खुशेन मरण सोंसलें आनी पुनर्जिवन जावन मरणाचो भस्म केलो आनी नवें जिवीत आमकां दिलें. ह्या फुडें आमचे खातीर न्हय, पूण आमचे पासत मरण पुनर्जिवन जालेल्या आपणा खातीर आमी जियोवच्याक तुज्या पुतान बापा तुजे थावन पवित्रत्म्याक पाठयलो. हो पवित्रत्मो भावार्थ्यांक ताणें दिल्लें पयलें वर्त तें देणें. संवसारांत आपलें काम सोंपोवन आमा मनशांक संपूर्णयेन पवित्र करच्याक जेजून ताका धाडलो. देखून बापा, सासणीक कराराची खुणा करून जेजून दवरला तो वर्तो संस्कार आमी आतां समरमच्याक. तोच पवित्रत्मो ही आमची देणी पवित्र करूं म्हूण
आनी अशीं तीं आमच्या समेत जेजू ख्रिस्ताची खूड आनी रगत जावं म्हूण आमी मागतां. संवसारांत आसलेल्या आपल्यान सो ताणें सदांच मोग केलो, पूण पवित्र बापा तुवें ताका महिमेवंत करचो वेळ पावतच ताणें आपलो मीत मेर नासलेलो मोग दाखयलो. ते जेवणार आसतना ताणें उंडो घेतलो, तुका धिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परी ताणें दाखां वयनान भरलेली काल्स घेतली, तुका नव्यान थिन वचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हे रगत, पातकांचें बोक्सणें मेळच्याक तुमचें पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थ सो घट परगटुया, तुझ्या कूर्स आनी पुनर्जीवन पोरा पोरवी तुवें आमकां सोडयलाय. सोमिया संवसाराच्या सडवणदारा, आमची सडवण करची ग्रीसाचेचे. मुगाळ बापा, आमच्या सडणेचो उगडास आमी समरमतांव. जेजू मेलो, मेल्ल्या मुद्दे देवलो, पुनर्जीवन जालो आनी तुज्या उजव्या हाताक चडला म्हूण आमी परगटतांव. तो वैभवान परतून येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन तुका मानता आनी आख्ख्या संवसाराक सोडवण दिता तें बलिदान, तुजी कूड आनी रगत आमी तुका समर्पितांव. बापा, तुवेंच तुज्या पवित्र सभेक दिल्ले बलियेचेर तुजी नदर घाल आनी ह्या एकाच उंड्यांत आनी खालसींत वांटो घेतल्या आमा समेस्तांक पवित्रात्म्या वरवीं एकेच कुडींत मैपसान एकठांय आनी तुज्या महिमेच्या मनाक जिजू सवे एक जिवी बली आमी जावंक निर्मी. बापा, जांचे खातीर आमी ही भेटवणी करता, हांव त्या समेस्तांची काकूत कर. भोव करून तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापाची, लुवीस पावल आमच्या गवळी बापाची, पवित्र सभेच्या समेस्त गवळ्या आनी सगळ्या मणिहारांची, तशेंच ही भेटवणी करतल्यांची हांगा हजर आशिल्ल्या आनी सगळे तुज्या परजेची काकूत कर. तेच बरी खऱ्या मनान तुका सत्तल्या समेस्तांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. शेके क्रिस्ताचे शांतीन मरण गेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची दया कर आनी जांचो भावार्थ तूं एकलोच वळख कथाय त्या सगळ्या मेल्ल्यांक तुज्या सुखांत घे. दयाळ बापा, आंकवार मरये देवाचे माये सांगता आनी तुज्या धर्मदत्त आनी भक्तां बराबर आमा समेस्तां तुज्या भुरग्यांक सर्गींचें सुख जोडूंक फावो कर. तुज्या राजान पातकाच्या आनी मरणाच्या कुस्टेपणांतले सुटलेले सगळे तुजे रचने बराबर आमी तुका वाकानूंक फावो. त्याच क्रिस्त आमच्या समया वरवीं ताचे उद्देशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं सद संवसारांत वांटून दिताय. आमची काळजां मना आमची जिणी सांगता ह्या सवण्या वायना समेत भेटोवन दिवया. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एकपणांत सर्पोद्वेदार बापा, सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. ह्या घडये आमच्यो कितेंय गरजो आसल्यार आमी देवाचीं भुरगीं, देव आमचो बाप आनी आमची मागणी आयकता म्हणल्यार भरवशान आमचे हात उक्ते धरून दोळे दांपोवन जेजू लागीं, जेजू मुखांतर बापा लागीं आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजे राज संकाय, तुजी खुशी सर्गार सा तशी संसारान सा. आमसो दिसपटो ग्रास आल संकादी आणि आम्ही आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पत्का बघोस
आणि आमका ताणे पडून दिन नका पण वाईट रात्रे आमका निवार आमचे दळे आम्ही दंपिया हंगासर जमो असलेल्या मध्ये कोणाय की खंयच्याय संगतीतावन सुटका जाय जय वाईट सवयांत हावन खंयच्या सक्तींच्या प्रभावातावन सुटका जाय जय तर ह्या घडये तुम्ही मागात जर तर तुमकां कळीत आसा खंयच्याय व्यक्तीच्या जिणेंत बरेपणाची गरज आसा ती ह्या वेळार तुम्ही मागा सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत स्वस्थकाय आमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सडोणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें भरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता आनी म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बवर्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसो एकामेकाक शांती दियात देवाची शिरये तू संसाराची पाकार आमची का करत देवाची शिरये तू संसाराची पाकार आमची का करत देवाची शिरये संसाराची ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सर्व आमी सुभागी प्रार्थुया भोव दयाळ बापा आमी सदां बऱ्या गवळ्याच्यो शेळयो जावंक आनी तुजे कशे प्रमाणे हेराय मनशांक ताच्या हिणांत हाडूंक आमी अत्रेकता देखून ह्या एकवटाच्या संस्कारा वरवीं आमकां इतली संपूर्णायेन एक कर की मजुरीकारांनी आनी नागोवण्यांनी दिसपटायलेली दुसरीं मेंढरां आमची देख घेवन बऱ्या गवळ्याचो ताळो वळखूंक आनी ताच्या हिंडांत भितर सरूंक पावतलीं तेन्ना एकच हिंड आनी एकच गवळी आसून आमी समेस तुका एका ताळ्यान वाखणटल्या हो दीस वेगीन पावय म्हण आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नावीन आमच्या सांगात आसात फादर क्लेमेंट क्वार्टर्स अरुणाचल प्रदेशाच्या इटानगरांत आपणासो वावर ते दिवन आसात आमकां सबारांक मिसांव म्हळ्यार कितें म्हण कळीत ना कित्याक हांगासर व्हड इगर्ज्यो व्हड रेतीर मंदिरां व्हड कोमेंतां व्हड इस्कॉलां आमी पळयता वर्साच्या बाराय म्हयने अर्दो दीस सुर्यो आनी अर्दो दीस पावस आमकां कळीत आसा तीन म्हयनो पावस येतना आमकां कितली करंदाय भोगता पूण वर्साचे बाराय म्हयने अर्दो दीस पावस अर्दो दीस सुर्याची वत तितलें मात तांकां पळोवंक मेळचें सदां स्वेटर घालनच आपणासो वावर करीचय गांवच्या मनशां लागीं नात इंटरनेट फोन एक एक पटी आसता एक एक पटी आसना कश्टांच्या वावरांनी जाग्यांनी आपणासो वावर ते दिवन आसात देवान तांकां तांचे बरी सबारांक आपयलां आनी आमकां एस व्ही डीच्या आमी ते म्हणटात तुमी बोल्यांनी काम करचे हे बुश मिशनरीज म्हणटात म्हळ्यार खंयसर कोणी येदोळ पावनात थंयसर आमचे एस व्ही डी आसतात तसल्या सुवात्यार पाद्राब आपणासो वावर दिवन आसात आनी तांच्या वावरा खातीर आमी मागोवंक जाय आमकां सबारांक आमच्या कुटुंबांनी याजक नान जावंक पुरो पूण खंयसर याजक आसा तांच्या पासून तुमी पयलें तुमी मागा कित्याक जर तर तांच्या कुडीक भलायकी मतीक शांती आनी वावर करूंक उमेद आसत सोम्याचें बेसांव आसत तर सोम्याचें उतर परगडतलें आमचें न्हय सोम्याचें उतर देखून आमकां सोम्यान दिल्लो आदेश पाद्रेबांक मात्र न्हय आमकां सोमेजता तुमकां कुटाम आसा आमकां कुटाम म्हण ना बदलाक
सगळी पोवी सभा आमच्या कुटाम फिरगज आमचे कुटाम आणि थंयसर आम्ही देवाचे उतरपर करता. देखो न्हू तुमच्या मागण्यांत येसुडीच्या पदराबांचो मात न्ही, हरी एक काम मिशनरींचो उडास दवरा. तांच्या कश्टांनी देव आणि ओंकार साहेबीन तांच्या संगता आसून तांकां खुमो करून दी, धैर्यान तांकां बरून दी. कश्ट मस्त आसात, एक एक पावटी फावो तें वखत मेळना आणि पदराब खंयसर आसा ते मस्त इंटिरियर्स. देखो न्हू तुमी तुमच्या मागण्यांत उडास दवरा. हांगासर कितें तुमी पळयतात, याजक दोवे लोप गेल्ले, थंयसर आमी पावताना आमचो लोभ काळो जाता या थांबटो जाता, कित्याक तितल्या कश्टांचो जागो. आणि देवान आमकां ते बाग फावो केला आणि पदराब हांगासर पक्षी किरे फिरगजीचे ते आमच्या संगात आसात, आमकां व्हड संतोश. तांचे पासून ती आमी मागया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो, सर्पद्वेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्रत्म तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू. आमेन. वसुनयात क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडता. आलेलुया आलेलुया. देवाचे वडुपकार. आलेलुया आलेलुया. सोमया गोळ्या मुच्या, सोमया अर्गा तुका, सोमिया अर्गा तुका.